SDPF मेमोरंडम दिलेले आहा प्लस आमी डेप्युटी कलेक्टराकय आमी मेमोरंडम दिलेले आहा आमच्या आमदाराकय दिवपाचे आहा प्लस आमी एडिटीक वयतले मेळपाक आतां सो हे जे सगळे चल्लेले आहा पळय CMान कितें सांगलेले विदीन हे जेन्ना आमची असेंब्ली चालू आसलेली पळय तेन्ना आपूण तुमचो टॅक्सीकारांचो इश्यू कितें आहा तो सॉल्व करतले म्हणलेलो तेणी सो तो अजून पर्यंत तेजेर कांयच तेणी अजून प्रेसय दिवंक ना आनी कांयच दिवंक ना सो आमचे तेणी पाशास म्हणटा ते पळोवपाचें ना कित्याक खबर आहा जर फाल्यां सकाळी खंय लॉ एंड ऑर्डर जर क्रिएट जाली आनी जर सिच्युएशन अशें येता की करो किंवा मरू जाल्यार त्या सिच्युएशनाक सुद्दां आमी रेडी आसतले हे फावटी जर आमच्या अस्तित्वाचोच प्रश्न आहो जर जीवन मरणाचो प्रश्न जेन्ना येता पळय जाल्यार जियो या मरो ही परिस्थिती सरकार जावन GMR मेळोन जर आमचेर हाडूंक सोदता न्हू जाल्यार आमी ताका कितें तें प्रति उत्तर दिवपाकय जाणा सो आमकां हेचेर हाडूं नाका की तुमी बाबा रोड ब्लॉक करतले मागीर तुमी आमकां भितर उडयतले केसी घालतले हेचेर हाडूं नाका आमकां तुमी कितें आहा ते सांगलेल्या प्रमाणे 24 वरां न्हू 48 अवर्स दिल्लेले आहा तेन्ना आमचो इश्यू कितें तो रिजॉल्व करा नाजाल्यार आमी पेडण्या जमोवन मागीर खंय वयतले कितें फुडली स्टेप आसतली पण ती आमी तुमकां सांगूंक शकना कित्याक भुरगे सगळे एग्रेसीव जाल्लेले आहा ना आमकां थंय जॉब ना आमकां थंय टॅक्सीक हे दिलेले आहा कांयच दिवंक ना गोवा मायल्साक बेस्टच कावंटर दिल्लो आहा थंय ते एक्चुअली एप बेस्ड टॅक्सी गोवा मायल्स तेंच्यांनी ते भायर रावन भाडी मारप जेन्ना तेंचे हे वाचता तेन्ना पण तांकां बिंदास थंय कावंटर ते चलयतात क्यू सिस्टमाक आनी आमी खंय तरी सारकेच मागासलेले कशें दवरला आमकां पेडणेकाराक सो हांव मागता CM कडेन जाता तितले हो इश्यू बेगीन रिजॉल्व करपाचो नाल्यार फुडें कितें जातालें पळय ताका CM स्वता जबाबदार आसतलो कित्याक तेणी आमकां सांगलेलें तुमचो इश्यू आहा तो असेंब्ली चालू आसतना आपूण सॉल्व करून दितलो आनी तेचे अजून कांयच प्रेस येवंक ना कांयच येवंक ना आमच्या बद्दल सो प्लस GMR कंपनीक जो आहा ते 3 म्हयन्यांक दिवपाचें पडटा पळय गव्हर्मेंटाक GMRाक ते तेणी इजिली वेव केले ताका आनी आमकां गरिबांक हे खंयचे टोल लायता खंयचे पार्किंग वाडोवन दिता कित्याक म्हणून हे आमचे लिंक रोडाक तुमी रस्तो घेतल्यात GMR कंपनी जे एअरपोर्ट बांदून आहा ताका रस्तो घेतल्यात आनी आमकां अक्षरशः भिकेक लायल्यात तुमी तरी तुमकां आनी तांकां माफ करून आमकां इतकें कितें सतायता काय म्हणटा आमकां कितें आहा तें दिवपाचें गव्हर्मेंटान टोल फ्री किंवा पार्किंग जी हायक जाता ती पयलींची 80 दवरा न्हू अचानक वाडयतात आनी मागीर तुमी सांगतात विदाउट सर्क्युलर वाडयलेलो आहा तेणी गव्हर्मेंटान ताका खंयचो दिल्लो आहा अधिकार काय खबर ना GMR कंपनीक पण जर ताच्या कडेन कितें आहा लिगली गव्हर्मेंटान तुका वाडय म्हणून सांगलो जाल्यार तेणी हाडून दिवपाचें जाल्यार बेरेस्ताराच्या फुडें कितें जातलें पळय ते सगळ्यांनी फेस करपाक रेडी रावपाचें आयदर GMR कंपनी आसूं जाल्यार गव्हर्मेंट आसूं हे CMाक आमी एक डायरेक्ट सांगूंक शकता आमच्या सगळ्या टॅक्सीकारांच्या वरचे संघटनेतले जे लोक ज्यांका खरोखरच दिसता की पेडणेकारांचेर टॅक्सी भावांचेर किंवा इतर व्यावसायिकांचेर ह्या GMR कंपनीन एअरपोर्टाच्या माध्यमांतल्यान जो अन्याय केल्लो आसा जाल्यार त्या सगळ्यांनी हांगा येवपाचें कोणाक स्पेशल इन्विटेशन ना पेडण्याच्या हिता खातीर ही काळाची गरज आसा आयज पेडणेकारांनी एकठांय जावं मेन इश्यू म्हटल्यार जो GMRान रिसंट हायक केलो आयच्यान जो पार्किंग हायक केल्ली आहा ती हाफ एन अवर 200 रुपया केल्ली बिफोर ती 80 रुपया आसली सो हाफ एन अवर 80 मागीर ते 200 300 रुपया 400 500 अशे अर्द्या वराक वाडटले सो नायदर दे हॅव टेकन लोकल अथॉरिटी इन द कॉन्फिडन्स नॉर MLA सो GMR आपली मनमानी करता हेचेर दिसून येता की लोकलांची दादागिरी ते म्हणटा लोकलांक दपटपाक सोदता अशी हे तेंची ट्राय चालू आहा आनी सगळ्या हांकां धरून ते एक पुलिशेचो यूज करून लोकल्सांचो आवाज बंद करपाची तयारी चल्लेली आहा हे खातीर आयज आमी SDMाक लेटर केले थ्रू प्रॉपर चॅनल आमचे जे एजिटेशन आहा जे स्ट्रॉंग जावपाचें आनी फुडली एक स्टेप म्हणून आमी ऑल गोवा स्टेक होल्डर्स जे टुरिजमाचे ऑल गोवा असोसिएशन आहा स्टेक होल्डर्स तातूंत वॉटर स्पोर्ट्स आहा शेख सोनळ आसतले रापणकार आसतले मागीर सगळे जे आहा जे ऑल गोवा जो बिजनस करता तितले जाण आमकां सपोर्ट करपाक आहा सो प्रॉपर चॅनलान आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्ली आहा जो मेरेन हे विशयाचेर आमचें सोल्युशन येयना आनी जो आमचो लिंक रोड न्यू जाला टोल जो लोकल्सांक टोल आहा तो वे ऑफ जावपाक जाय तेचेर एक इश्यू आहा सो आमी जे मेमोरंडमांत घातलेले आहा पॉयंट्स सो सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन आमी येता त्या 22 तारखेर स्ट्रॉंग एग्जिटेशन करचें आहा सो मागता तेच्या पयलीं CMान हाचेर इंटरवेन्शन करपाचें आनी आमचो जाता तितले बेगीन प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो नाजाल्यार आमकां आनी ऑप्शन नासतलो आनी लॉ एंड ऑर्डर हातीत घेवची पडटली इतलेंच म्हाजें म्हणणें विषय जो आसा म्हाजे एक भाव आहा म्हाजो कलीग आहा तेंच्यांनी सांगलेले आहा तुमकां की कितें आहा आनी कितें तें पयलीं आमी जे रेटीक पिकअप करताले आयज ती रेट खंय तरी तेंच्यांनी चौगुलीन वाडयल्ली आहा पयलीं पिकअप पॉयंटाचेर आमी 50 रुपया दिताले थंय आयज आमी 200 रुपया दिता आनी पार्किंगेन 80 रुपया दिताले अर्द्या वराक ती आयज तेंच्यांनी 200 रुपया केल्ली आहा
माझी रिक्वेस्ट हांव मागता, हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन टॅक्सीकारां मागता गोंयच्या की तुमी येया म्हूण हांगासर, कित्याक तुमी हांगासर पिकअपाक येतले, ह्या एअरपोर्टाचो तुमी यूज करतले, आख्खे गोंयचे लोक ह्या एअरपोर्टाचो यूज करतले. अशे जर पयशे आयज तेंच्यांनी 200 रुपया केल्या अर्द्या वरा खातीर, ते फाल्यां सकाळी 500 करपाक फाटीं सरचे ना. सो हांव मागतां आख्खे टॅक्सीकार, नॉर्थ गोवा सावथ गोवा टॅक्सीकार स्टेक होल्डर आख्खे रेंट कार परतून आमचे सगळ्यां कडेन मागता हांव तुमी बऱ्या संख्येन येया आमकां सपोर्ट दाखोवपाक. आनी हांव मागता स्पेशल पेडण्याच्या जनते कडेन की आमी तुमचेच भाव, आमी तुमच्यांतलेच एक, तुमी आमकां हे आमी जे करता तेतून आमकां तुमचो सहभाग जाय. तुमच्या सहभागा शिवाय काय जावचें ना हितून फुडें, आनी आमी कांयच करूंक पावचे ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता तुमी मातशें हे आमी जे आतां करपाचें चिंतलां तेतून आमकां मातसो सपोर्ट करपाक येवपाचें 22 तारखेक.